ह्या वर्षाक आमचे गोंयचे सायबाचें फेस्त आमकां चडा उमेदीन करूंक मेळूंक ना, पूण भक्तीपणीन जाता ते भशेन आमी सगळे वेवस्था जाग्यार घातल्या. कोविडाक लागून फक्त लोकांक हांगासूर येवंक मेळूंक ना, पूण आमी गव्हर्मेंटाची परवानगी घेवन आमच्या रेक्टरान सगळ्यांक उमाक भितर घेतले आनी सगळे चडशे गोंयकार तशेंच भायले लोक येताले. तशेंच ह्यावूय वर्साक हजारांनी लोक गोंयच्या सायबाक भेट करून गेलो. पूण एकूच दुखाचें म्हटल्यार लोकांच्यान हांगासर येवन मिसांक वांटो घेवंक मेळूंक ना. पूण घरा लागीं सगळे आमच्या चॅनलांनी HCN, प्रुडंट, गोवा 365, यूट्यूब हांच्यांनी आशिर्वाद हांच्यांनी सगळ्यांनी ही बरी सवलत लोकांच्या घरांनी लायव्ह टॅलिकास्ट करून गोंयच्या सायबाची नवेना सगळीं लोकांक पावयल्या. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी उमा घेवपाक कशी सुविधा केल्या तुमी? आमी उमा घेवपाक आमी गव्हर्मेंटाक लागीं पयली परवानगी घेवन आमी सकाळीं 9 ते रातचे 6 पर्यंत उमा आमी सद्दां चालूच दवरताले आनी दिसाक जाय ते हजारांनी लोक हांगासर येवन गोंयच्या सायबाचो उमा घेवन खुशाल जावन घरा गेला. म्हजें नांव मिसीस गोल्डा आल्मिडा. हांव गांवान आसोलनाची. ह्या वर्सा तुमी कशी नोवेना आनी फेस्त म्हणून? नोवेना आनी आमी सुरू केल्यात म्हणजे जायते आगोड जाली आमकां. आमचे सगळे एकठांय जावन फादर रेक्टरा बराबर कलेक्टरा ते आनी सगळे गोवर्मेंट नेसेसरी आहाय तितले डिपार्टमेंटान भोंवून आमी जायते हार्ड वर्क करून मागीर लास्टाक आमकां परमिशन दिलें गोवर्मेंटान. पूण जायते स्टॉप्स आमकां फॉलो करचे पडले स्ट्रिक्टली, म्हणजे रिगार्डींग सॅनिटायझींग, सोशल डिस्टन्सींग, मास्क आनी ड्रेस कोडूय बी आसलो आमगेलो स्ट्रिक्ट. आनी सगळें बरे भाशेन जालां. आयज पसून आमचें सगळें बरे भाशेन जालां. केसलेय प्रोब्लेम आजून पासून आमकां येवंक ना, जावं कोविडा वाटेन वो जावं केसले आमकां प्रोब्लेम ना, बरे भाशेन जालां सगळें. आयज मेरेन आजून पासून सगळें बरें आसा. सो आमचे गोंयचे सायबाचे आमकां सामकें चड विश्वास आसा, देखून आमकां कांयच फील जालें ना. आनी आमी वॉलंटियर्स जशी हिंगा वर्क कोताय आमकां पासून कांय भिरांत कोवीड बी म्हूण कांय ना. आमी आरामसे आमगे काम कोतात. फोगत सांफ्रांसा लागून मागता चोय आमकां बरे भाशेन सांबाळ, हिंगा कोण लोक येताय तेंकांय बरे भाशेन सांबाळून बरे भाशेन आहा. सगळें हॅपी गो लकी, कांयच प्रोब्लेम ना. आनी आमकां चड आनी चड हें आसा आमगे गोंय सायबाचेर. आनी हे भाशेन सगळें हेजे फुडें पासून बरें वयतलें म्हूण आमी आमची हें फेथ आसा आमकां स्ट्रोंग. नोवेना लोकां पासून कशी पावयली? नोवेना लोकांक सगळ्यांक युट्यूबाचेर, मागीर तुगे दुसरे प्रुडंट मिडिया सगळे चॅनलाचेर आतां लोक हॅप्पी जाला. म्हणजे घरान बसून आमकां मिसां आयकूंक मेळटा अशी, तेंकां फिलींग अशी ना ओल्ड गोवा आमकां येवपाक मेळना. मीस चोयताय पूण हिंगा उमेद येताय लोक उमेदीन. म्हणजे मीस घरा कडेन बसून सकाळ फुडें सवरांचेर मीस आयकपाक मेळटा उठलें म्हणटरीच. ओके, दर वर्सा हांगा हजारांनी लोक येता आनी फेस्ताक जाल्यार चड येता. ह्या वर्सा कोणूच ना? ह्या वर्सा कोण ना म्हळ्यार कितें आसा, ह्या वर्सा सगळीं चर्ची बंद आसलेली पयले सुवातेर. आतां रिसंटली चर्चीज ओपन जाले. एक तरी लोकां सारकी हें ना म्हायती, स्टेट हय आहा न्हू बंद म्हूण सगळें कोविडा लागून. सो लोक मातसो घुसपल्लो आसा, सारकी खबर ना तेमकां कितें तें म्हूण. लोक कोण आहा थोड्या लोकांक भिरांत आसा, कित्याक आतां थंडेचो तेंप म्हणटा सगळे न्यूज हें जाल्यार व्हायरल हें जाता म्हूण, एक्टिवेट कोवीड चड एक्टिवेट जाता म्हूण थोड्यांक ती भिरांत आसा. थोडे लोकांक हांगा मिसूय जायना आयकूंक मेळना. युट्यूबाचेर आमी आयकल्या हॅप्पी आसतली घरा कडेन, रिस्क घेवपाक नाका अशें म्हूण थोडो लोक कमी जाला. लॉकडावन जाला आसतना लोकांचो खूब भावार्थ आसा. हय, लॉकडावन जाला आसतना पासून लोकांचो खूब भावार्थ आसा. इतलो लोक सारको येता चड आनी चड लोक येत आसा. कमी म्हळ्यार लोक येता उमाया म्हूण सारको तशी कमी ना. पूण आमकां आसा तो लोक ना जाल्यार सारके कांय ना जाल्यार आमकां आनी बॅड फील जाता आसलोली. सो आमी आयज फेस्ताचो दीस आयलो म्हणटच कशें कितें केलां? फेस्ता दिसा आमी बरें सगळें केलां हें करून तयारी. पयलीं मीस जालां सोवरांचें, आतां हें मीस 10:30
युट्यूबाचेर आनी तुगे लायव चॅनलाचेर मेळटलें चोवपाक. सेफ्टी आनी सेक्युरिटी कशी केल्या तुमी? सेफ्टी आनी सेक्युरिटी म्हळ्यार आमी सगळे मेनटेन केलां, सगळें बॅरिकेडींग घालून इन्या तिन्या लोकांक भोंवंक मेळना भितर, कोणाक एकूच एंट्री एकूच एक्झीट अशें करून मेळत त्या वाटेन लोकांक भितर सरोंक ना. सगळ्याक वाटेन लोक आसात, आमचे व्हॉलंटियर्स आसात, हेर आमगे एस आय एचे आसात, हेर आमचे पुलीस पोते आसात, सगळे आसात. हुंच्यान एंट्री ना भितर, वन एंट्री वन एक्झीट मेन म्हळ्यार. आनीक एवरी डिस्टन्साक आमी सॅनिटायजींग दवरलां, टॅम्परेचर चॅक दवरलां, सगळ्यांचं दवरलां आसा.